दिवचल साखळी रस्त्यावयल्या सरवण जंक्शनाचेर काल राती 12 वरांच्या सुमाराक एक अपघात जालो। टिपर ट्रकाचो ताबो सुटिल्ल्यान ताणे बस स्टॉपाचे शेडीक धपको दिलो। पुराय बस स्टॉप कोसळ्ळो। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। दिवचल साखळी रस्त्याचेर सरवण जंक्शनाचेर राती एक भिरांकूळ असो अपघात घडलो। तातूंत अशें कळटा की एक टिपर ट्रक जो साखळेच्या दिकेन वतालो, त्या ड्रायव्हराचें नियंत्रण वचून थेट सरवण जंक्शनाचेर आशिल्ल्या बस शेळीत घुसून ती पूर्णपणे जमीनदोस्त जाल्लेली आसा। हो अपघात लेट घडल्या कारणान मोठो असो नट ट्रॉलो आसा, नाजाल्यार कितेंय घडूं शकता आशिल्लें। पण अशें कळटा की ताका लागूनच एक बेलपुरीचो गाडो आसा तोय बी मोडलेलो आसा, नाल्यार थंय खुबशे लोक आसतात। अशें कळटा की राती 11:30 उपरांत हो अपघात घडला। दिवचल पुलिसांनी पंचनामा करून राती हो ट्रक काडलो, पूण अशें फाटल्यान दिसता आमकां की जी शेड जी आसा ती पूर्णपणे जमीनदोस्त जाल्लेली आसा। हे जे सरवण जंक्शन आसा ते सामकें धोकादायक अशें आसा। ह्या वाठारांत खुबशे एक्सिडंट जाता आनी रमलस आशिल्ल्यान राती आडवेळो पावस पडलो, ताका लागून जे टिप्पर ट्रकाच्या ड्रायव्हराचें नियंत्रण वचून हो अपघात घडला अशें समजता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।